चावडी काणकोण वाठारात सुमार 6 इमारती कोसळपाच्या मार्गार आसा। ह्यो इमारती एकदम कड्डम जाल्या हे संबंधित यंत्रणेक खबर आसा, पूण फायली भोंवत आशिल्ल्यान इमारतीचो प्रस्न जाग्यार पडना। ह्यो इमारती केन्ना मोडत आनी कितल्या जाणांक घेवन पडत तेवूय सांगपाक येना। काणकोणचे संबंधित खाती अजून मेरेन कित्याक हो प्रस्न तडीक लायना? आता कोणूय मेल्या उपरांत हो प्रस्न जाग्यार पडटलो वय? फुर्योज जाल्ल्यात थळाव्यांचो प्रस्न। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यान केन्ना कसलो धोका निर्माण जातलो हे मातशें आमच्यांनी सांगपाक जायना। सध्या काणकोण तालुक्यांतल्या चावडी ह्या भागांत जर पळयलें जाल्यार जवळ जवळ 5 ते 6 बिल्डिंग्यो सामके डेंजर सिच्युएशन आशिल्ले आनी तातूंतले 3 बिल्डिंग्यो तर सामके केन्नाय पडपाक शकता अशें सिच्युएशन आसा। आनी ही खबर आज कालची न्ही, जवळ जवळ 2 ते 3 वर्सां जाले हो विशय कलेक्टर, मामलेदार, त्याच बरोबर जे डिजास्टर मॅनेजमेंट आसा, त्याच बरोबर म्युनिसिपालिटी अशा सगळ्या ह्या संबंधीत कार्यालया कडेन घुंवत आसा, पूण ह्यो फायली हालना। आनीक फायली हालनाशिल्ल्यान सद्याक तरी अशी परिस्थिती जाला जो काणकोणाक सातत्यान धोधो पावस पडपाक लागिल्लो, त्या पावसाचेर कांय वण्ट्यो अज्यो सकल पडल्यो, कॉलॅप्स जाल्यो, जाल्यार कांय वण्टी ज्यो आसा पडपाच्या सामके तयारीन आसा। हांगा जर तेकून जर घरां आसा आनी जर वण्टी कसून येवन जर बरें घरां आशिल्ल्या वण्टीक जर आदळले जाल्यार बरीं घरांय आतां मोडून पडटलीं। त्या वेळाचेर दोश दिवप कोणाक? जे ऑथॉरिटी आसा ते ऑथॉरिटी एक्टीव जावना करून ही जर प्रॉब्लेम्स क्रिएट जाली जाल्यार सरकार जांकां कोणाक डॅमेज जाला तांकां फूल फ्लॅश म्हणटा ते सगळें रिकवरी करून दितले काय कितें अशें सिच्युएशन सद्या आतां काणकोणांतल्या चावडी वाठारांत जालां। ही बिल्डिंग आसा जे पळय खंयच्या टायमार पडपा आहा म्युनिसिपालिटी काय कळयल्ले आहा, डेप्युटी कलेक्टर आसले कळयल्ले आहा आनी ते ही बिल्डिंग पडल्या मागीर घराचेर पडटला आनी अजून तेमी एक्शन घेना। गोवा इंजिनियरान ही बिल्डिंग अनफीट म्हणून सुद्दां सांगले, मोड काड म्हणून सांगले, तेमी काडून करना। आतां पावस भरंदर पावस पडूंक लागला आनी ती बिल्डिंग फुटून सकल पावत येयला पळय ते दिश्टी पडटा तुमकां पळय। आनी ती हाडीन पडली जाल्यार आमी घर रातची केन्ना न्हिदले कडेन आमी कितें जाता म्हणून सांगूंक शकना। मडगांवाचे जरांसर बिल्डिंग पडटा ते कोणी ती एक्शन घेना, तशें ह्यो आमी जातकीर कोण मोडतरी एक्शन घेता आनी फुडले सायडीक पडल्यार रस्त्यार कोणी कितें जातलें। आनी ह्यो वेगळ्यो बिल्डिंग्यो 5 बिल्डिंग्यो 3 बिल्डिंग आसा डेंजर कंडिशनां तुमकां फोटोग्राफी धाडले आहा। आनी हेजे डेप्युटी कलेक्टरान जावं कन्सर्न डिपार्टमेंट हेजो डिजास्टर मॅनेजमेंट तें फूल रायट आहा, तेमी वेगळी बिल्डिंग मोड काडची ही म्हाजी मागणी आहा। हो विषय म्युनिसिपालिटीक बी केन्ना आयलो? म्युनिसिपालिटीक कळयल्ले आहा, डेप्युटी कलेक्टराक कळयल्ले आहा, अजून कांयच ना। फायल वन फायल म्हणटा ते अजून ते ना। आतां डेप्युटी न्यू येयल्ले आहा तें आसा, पूण आमगे दोळ मुखार हाडची आनी बेगीन न्याय दिवची। तांकां केन्ना कळयल्लें? कळयले कंटिन्यू कळयता आहा, प्रत्येक पावसाक कळयता। 3 वर्सां जालीं आतां उमदीं सामकें डेंजर कंडिशन। आमकां रातीन वार येयल्यार आमकां रावपाक सुद्दां भंय दिसता घरांत आनी रातीन वार खूब वयता। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर।